तुमचे सरेंडरिंग टू नेचर या चॅनलाचे भितर स्वागत आसा। हांव योगी राज वास्कोच्यान येयला आनी हांगा चिपळे पैंगीण हांगा येयला। तर तुमचें नांव कितें आसा? इडन मोंतेरो। इडन मोंतेरो। आनी आतां तुमकां वर्सां कितलीं? 13। तुमी आतां कितें शिकता तुमी? येतात नायता पडटलो। ओके। तर आतां तुमकां हांवें तुमकां पयल्या फावटी राजयोग लायफाचें तुमकां हें केलें, तर ट्रिटमेंट केली, तुमकां सेशन केलें, तर तेन्ना तुमकां कशें दिसलें आनी आज तुमकां परतून केलें तर तें सेशन तुमकां कशें दिसलें तें मातशें सांगा, तुमचो एक्सपिरियन्स सांगा। पयलीं केलें तेन्ना त्या दीस बरी न्हीद पडली, बरें रिलॅक्स जालें, मायंड ब्लँक जालो। ओके। मागीर स्ट्रेस गेले, टेंशन गेलें, अनकंट्रोल इमोशन्स गेले आनी थॉट्सय गेलेले कंप्लिटली ब्लँक असले। 2 पाट वाडलो हो। फोकस वाडला, हय। दॅट इज इम्पॉर्टंट। आनी ते भुरग्यांक जाय, स्टडी करता त्या भुरग्यांक फोकस चड आसपाक जाय, तो तुजो वाडलो, कळ्ळें न्ही? हां। आनी मागीर आतां सेकंड फावटी आयज केलें कशें दिसलें तुका? मातशें दुखता पूण बरें जाता, बऱ्या पडटा। हय, पण तो फोकस तुका वाडलो आनी तुका अशें दिसता हें अशें मदीं मदीं करपा जाय। हय, ते केलें। 2 दीस पयलीं केल्लें, आतां म्हाका ह्या दिसान भरपूर बरी न्हीद पडटा, पयलीं पडना आसली। व्हेरी गुड। तर भुरगें आसतना सुद्दां भुरग्यांक कितले स्ट्रेस आसता। आतां 13 वर्साचो भुरगो हो, पण तेकाय स्ट्रेस कितले आसा पळय, पण हो हितून स्ट्रेस, टेंशन, अनकंट्रोल इमोशन्स, अनकंट्रोल थॉट्स सगळे ब्लँक जाता, सगळे आमच्या तकलेतून वयता आनी आमचो फोकस वाडटा। आनी फोकस वाडल्या उपरांत आमी आमचें काम फोकस करून स्टडी करपाक शकता आनी आमचें कितें कितें टार्गेट आसा तें आमी सक्सेसफुली अचीव करूं शकता। आनी तें कितें सांगपाचें आसा तुमकां? हां, मागीर राजयोग लायफ करून तुमकां बरें दिसलें आनी म्हाका बरें दिसलें। हय, आनी दुसऱ्या भुरग्यांनी कोणी करून घेवपा जाय, हय। सारकें न्ही? ओके, देव बरें करूं।